दुसरे सुवातेर प्रितीचे भावा भयणीनो, जेजूचे पुनर्जीवनपण फोंडांत पडलोल्यांक आनी कोस्ट त्रास सोंसतल्यांक एक व्हड बोडवोसो। आयज आमचे जण एकल्याचें जिवीत तरेकवार भासांनी फोंडांत पडलां आनी जेन्ना आमी फोंडांत आसता तेन्ना उठूंक आमकां भोव आवड लागता। थोड्याचें जिवीत निराशी जालां। कांय दीस फाटीं एक म्हजो घरचो भाव, म्हजो इश्ट म्हाका फोन मारूंक सांगूंक लागलो, फादर कितें करूं, खूब दुखांत आसा, खूब कश्टवता, कितें करचें कांय सोजमना। ह्या आख्खे कोरेजमाच्या काळार हांवें चिंतलेलें जाय तो त्याग सॅक्रिफीस करतलो, जे दुडू हांव सांबाळटां, घोडे व्हड व्हड जेवणां हांवें केलीं नात, ते सगळे दुडू सांबाळून दवरले। ओवर टायम हांवें काम केलें, ते दुडू सांबाळून दवरले आनी हे भाशेन सुमार 50,000 रुपया हांवें कमायल्ले। पूण तो रडटालो, दुखी जालोलो। हांवें विचारलें कितें जालें, इतलो दुखी कित्याक? आनी असले घडीत तो म्हणूंक लागलो, जे 50,000 हांवें एकठांयलेले ते सगळे उदक कशें हांवें नाच केले। हांवें विचारलें इतले सुगूट दुडू कशें मोडले? तेन्ना प्रितीच्या भावा भयणीनो तो म्हणूंक लागलो, 3 दीस फाटीं हे जाग्याचेर ते जाग्याचेर आपूण हावजी खेळूंक गेलो। 2 घोडेक हावजी खेळूंक गेलो, थंयसर सुमार 10-15,000 हांवें मोडले आनी शेकी जी आशा म्हाका आसली लाखांनी दुडू मेळटले म्हूण, ते आशेन म्हाका भाशेंत उडयलो। तेच खातीर प्रितीच्या भावा भयणीनो हांवें ताका सांगलेलें, चीत मनशा उगत आसतना उपरांत चिंतून कसलोच फायदो ना। ही जावन आसा एका मनशाची गोत। तुमचे सगळे घोडे ही घडोवंक ना जाय, पूण जाय ती दुसरी भाव भयणां वळखता तांचे सगळे हें घडलां। कितलेय दुडू विबाडले आशेक लागून। जो त्याग सॅक्रिफीस कोरेजमाच्या काळार केलोलो ते निमण्या दिसांनी उदकांत गेलो। कितें फायदो? प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमच्या जिवितांत असलें घडूंक ना जावूं आमी नियाळ करुया। आमी कसलें जिवीत जियेता ताचेर नियाळ करुया आनी आमी फोंडांतूच रावंक सोदतात जाल्यार आमचें जिवीत आमीच कोडू करून उडयतले। जेजू भाशेन फोंडांतली उठ्ठेली जाल्यार आमचो भावार जेजूचेर आमी धरूंक फावो। आनी निमणे